येवकार हा समृता खणगांवकर, सुरकपळ्याचे हेडलायन्स। फोंड्यात जोफील नगरात रावप्यांचे अपहरण, पिडेस्त बंगार व्यवसायिक आशिल्ल्याच्या आयला उक्ताडार। गोंयांत आनीक कितल्याक गुन्यांवात जातली वाड, तिडकल्यात फोंडेकार। मडगांव परत कोसळ्ळे बिल्डिंगेचे स्लॅब, संबंधित खात्यान दखल घेत प्रस्न तडीक लावपाच्यो केल्या खटपटी। उपरांत कांयच ना, लोकांच्या जिवाकडेन कितलो तेंप चलतलो खेळ, मडगांवकारांक सतायता प्रस्न। बुधवारा हवामान खात्यान दिला येलो अलर्ट, कांय वाठारांनी गडगड आनी विजे सयत पडटलो पावस, वेगान घोळटले वारे, घेवची जतनाय। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारात। फोंड्या जोफीलनगर लागसार रावपी संदीप चौधरी ह्या भंगार वेपारी वेवसायिकाचे अपहरण केले। जाले तेवूय दिसा उजवाड्यार। गोंयांत आतां आनीक कितल्या गुन्यांवात वाड जायत काय कोणाक खबर। पळयात कृष्णा नायकाचो स्पेशल रिपोर्ट। काल इन्सिडंट घडलेलो तो हांगाच जोफीनगरा आनी हांगसरल्यान जे ऑफिस बंद करून जो संदीप चौधरी जो आसा तो हांगा सकल येतालो आनी सकल येता आसतना ताका हांगा उबारून तांणी शिफ्ट गाडयेक घातलो। पूण अशें की हांगा हाजे पयलीं तांणी ताजी जीप जी आसा, जी थार जी आसा ती पयलीं पंचार गेली आनी अशें म्हणटात की तो ते अशें ताका राखून रावल्ले की एक वरां पयलीं जे ते हांगा थंय जर दिसताले अशें म्हणटात। पूण कितले जाण आसले हें अजून कांयच कळूना। अत्यंत दुर्दैवी गजाल आमी अजुनूय संदीप मेळुना चौधरी आनी आमी हांगा आयले आतां PIन सांगलां म्हाका दॅट क्विकली दे आर मुवींग आय थिंक टू बेलगाम आनी इतलेंच वायट दिसता की आयज जर सारकें CCTV फुटेज आमची म्युनिसिपालिटीची म्हणा त्या गव्हर्मेंटाची म्हणा जर ती चालू आशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसना ही अशी गजाली घडटल्यो। हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता की 24 तास पेट्रोलिंग रातचेच न्ही पण दिसाचे सुद्दां अशें जर दिसा उजवाडे जर मनशाक गोमटेक धरून जर एका स्विफ्टान घालप जाता जाल्यार आमकां चिंतपाक जाय की फाल्यां ल्हान भुरगीं जीं स्कुलाक वतात, ज्यो धाकट्यो चलयो धाकटे चले जे स्कुलाक वतात, फाल्यां जाणटे जे कामाक वतात, वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे वतात, नायट ड्युटीचे जे लोक येतात, बेतोडा इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे वतात ते नायट ड्युटीचे जे लोक येतात, हॉस्पिटलांनी वतात, पणजे जे कामाक वतात, हेंची सेक्युरिटी कितें? ह्या इतले गजबजलेल्या आमच्या एरियेन दिसा ढवळ्या 3 सुमार उबारप म्हटल्यार मोठें डेरिंग करपा फाटल्यान कारणूय आहा की आमच्या फोंड्यान जर तुमी पळयत जाल्यार CCTV तुमी आसा जाल्यार म्हाका दाखयात खंय तरी। CCTV जर आशिल्ली जाल्यार हे गुन्हेगार म्हाका दिसता रोखडे सापडटले आशिल्ले, कित्याक तांची गाडी ट्रॅक जातली आशिल्ली, ते खंयच्यान खंय गेले तेय बी हांगा सोदपाकूच टायम गेलो, ते खंयचे सायडीन लेफ्ट गेले काय रायट गेले ते। आनी कोण जर मदीं येताना एकटा उबारून व्हरता आनी आमी कांयच करपाक शकना, आमचे कडेन कांयच क्लूज ना हांगसर, म्हणजे खंय तरी आमी कमी पडलेले आसा। आनी म्हाका दिसता की म्युनिसिपालिटीन हांगसर कॅमेरा इन्स्टॉलेशन करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा, कित्याक म्हळ्यार हांगसर इतले लोक रावतात आनी कॅमेरा ना डिपार्टमेंटा कडेन खंयच्या वटेच्यान, तर खंय तरी म्हाका दिसता कॅमेरा इन्स्टॉलेशन इज मस्ट। मजगती फोंडा गट काँग्रेस समितीन फोंड्या अपहरण प्रकरणा संबंधित पत्रकार परिशद घेतली। गृह मंत्रालय अपेशी थारला आणि फोंडा CCTV पाळत दवरूंक ना अशें राजेश वेरेंकरान सांगले। ही घटना घडली काल म्हाका दिसता दनपारां 2:30 वरांचेर। आज जवळपास 24 वरां जावपाक आयल्या आनी तेका अजून खंय ट्रेस जालो ना। आतां प्रश्न असो येता की एक सामान्य नागरिकाक जी एक सुरक्षा जाय ही सुरक्षा हे डबल इंजिन सरकार दिवंक शकता काय ना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार। मडगांव स्टेशन रस्त्यार 2 दुकानांक उजो लागिल्ल्यान व्हड प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्याची माहिती सुत्रांनी दिली। मडगांव उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार आशिल्ल्यान उजो नियंत्रणात हाडलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। गांधी मार्केटांतल्यान पेडा कडच्यान जो रोड स्टेशन रोड गेले कडेन आसा, ह्या स्टेशन रोडाचेर आमी आसात आनीक राती हांगा ह्या शॉपाक एक उजो लागलो आनीक हे जे शॉप आसा हे एक फ्रुट्स वाल्याली शॉप आसा आनी हेजे कुशीक कितलीशीं शॉपां आसात। ह्या एक शॉपा लागतरीक तो दुसऱ्या शॉपा वचत म्हणून हांगा बोवाळ जालो, फायर ब्रिगेड येयली
आनीक फायर ब्रिगेडीन हो उजो जो आसा हो कंट्रोलान हाडलो चड लॉस जालना पूण ह्या शॉपाचे जे आसा तेंचे 2 शॉपाची भरपूर लॉस जाले कडेन आसा. 2017, okay, from Beijing headquarters, control room, stating that there is a fire to the shop, okay, at the old station road, opposite Bata. So आमचे ते इमिजिएटली येयले आनी पयले दोन शॉपां मेन उजो लागलो म्हणटा तो हे फ्रुट्साचे शॉप 257 नंबर 257 दत्तराज कोण ओनर आहा तेजो आनी हे आहा ते शॉप नंबर 14 हे सगळे जाळयांचे जो हे फायबर हेचे सगळे जाळयांचे ते तेजे ते सगळे लासोक ना वयर फ्लोर आहा तेका मेजनायन फ्लोर हेजो मेजनायन फ्लोर सगळो लासला वयर लासला प्लास्टीक आनी ते माती ओजी कितें सगळी अजून प्लास्टीक ते भरलेलो आहा काश्यो प्लास्टिकाच्यो त्यो तेंच्यो सगळ्यो हे जाल्या जळून गेल्ल्या आनी ताका लागून येवादानू हीट केल्ली आहा दिसता येवादानू ती हीट प्रोपेगेट जाल्ली ते जाळ्यांक हेका तितली डॅमेज जावंक ना म्हणल्यार हेका वयर जितले जे वस्त ताणें स्टोर करून दवरले ते लासले वयर एक्चुअली तेजे उजो लागलो 8 आमच्या सायडीन दुकानां आसा आनी पयलीं एक बायल फूड्स विकता तेगे दुकाना वयर लागलो फूल आयलो तें तो बरें जालें ते सुवार म्हण एक आहा तेगे सुपाचें दुकान तें तेका आतां लागलेलो न्ही आख्खी कंप्लीट काबार जाताली दुकानां वयता आसली कंप्लीट वयता आसली कळ्ळें मरे फायर ब्रिगेड बी आयली आतां फायर ब्रिगेड काम चालू आहा येता पाणी मारता सगळें काम केलां बरें केलां फायर ब्रिगेड बरी आयल्या आनी ती फायर ब्रिगेड सांगलां हांवें रातभर रावा कित्याक सुपाचें दुकान आनी तेगे वयर म्हाल भरलेलो आहा तेन्ना कितें जावपाक सांगपाक जायना तेगे वयर उजो लागला तिका फुटवाला लागला तिजो तितलो म्हाल ना हेका सुवाराले म्हाल खूब आहा तेगे नायलन दोरी तुका कशें एकदां लागला उजो पेटपाना तेन्ना ते फायर ब्रिगेड सांगला तुमी आयज मातशें रावा 4-5 वरां रावा कित्याक केन्ना रातून हें जावंक शकता न्ही बरें सालवात देवा दामबाबाच्या आशिर्वादान आमी सगळे दुकानकार बरें उरले देव दामबाबा पाव. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक. म्हापसा गोदामाच्या धनयान एफडीएचो शिक्को मोडून जप्त केल्ली केळी घेऊन पळ काढलो. या घडणुके उपरांत एफडीएच्या पंगडान गोदाम धनियाक ताब्यात घेतला. पळयात पुराय बातमी. दुबावाक लागून एफडीएन सुमार 1.5 टन केळी रसायनीक पद्दतीन पिकिल्ल्यान जप्त करून म्हापशेचो एक भाड्याचो गोदाव सील केल्लो. गंभीर उल्लंघन करून धनयान अधिकृत शिक्को मोडलो. जप्त केल्ली केळी गाडयेन भरली आनी थंयच्यान पळून गेल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. दुबावितान बेकायदेशीरपणान केळी पणजे बस स्टँडा वयल्या आपल्या भावाच्या दुकानांत व्हेली अशी माहिती एफडीए अधिकाऱ्यांनी दिली. एफडीएन शिपमेंटाचे फाटभुंयेर वचून वसूल केल्लो सांठो नश्ट केलो. गुदाव धनियाक ताब्यान घेवन फुडले कारवाये खातीर पुलिसां कडेन धाडटले. ही घडणूक घडली तेन्ना पिकपी रसायनांचो दुबावीत वापर जाला हाची पुष्टी करपा खातीर एफडीए चांचणेच्या निकालाची वाट पळयता. आयज तुमकां खबर आसतलें की एफडीएचो आयज मोठी धाड आयजूय जाल्ली आसा. फाटले कांय दीस जाले म्हापसान एफडीए आमचे मार्केट यार्डान येवन थोडे सॅम्पल्स घेवन वयता. खुबशे 2-3 फावटी सॅम्पल्स पॉझिटिव्ह मेळ्ळे आहा जितून एथेनॉल मेळ्ळे आहा. आयज एक असो इन्सिडंट जालो जे एक नूर मोहम्मद म्हणून ट्रेडर जेचो काल माल सील केल्लो ऑलमोस्ट एक 1.5 टन माल सील केल्लो आनी ताका एफडीएन सांगलेलें की माल तो विकूं नाका सेल करूं नाका म्हणून आनी हांगासरूच दवर म्हणून गोडावनान गोडावनाक लॉकूय मारलेलें. पण ते नूर मोहम्मद म्हणटा ट्रेडरान ते लॉक तोडले आनी माल तितूलो काडलो आनी तो पणजे धाडलो. पणजे तेजो भावाचो शॉप आसा थंयसर तेणें धाडलो. एक म्हणजे सरप्रायझींग म्हणजे फर्स्ट टायम अशें जाल्लें आसा. म्हणजे हेजे पयलीं एफडीएनी माल सील केल्ले आसा पण खंयचेच आमचे ट्रेडरान एफडीएच्या अगेन्स्ट वचून नासता तर तेजे बरोबर कॉपरेट केल्ले आसा. खंय तरी चूक जाता मान्य सुद्दां केल्ले आमचे ट्रेडरान आनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 99% सगळे कडेन स्टॉप जाल्ले आसा. ह्यो एकूच असो ट्रेडर आसलो की तेणें माल थंयसर म्हणजे एफडीएच्या अगेन्स्ट वचून थंयसर सील तोडून म्हणजे इट्स अ क्रिमिनल ऑफेन्स असो म्हणून एकदा की आपलीच गाडी हाडून तेंच्याच रिलेटिवाची गाडी हाडून हांगासर माल व्हेलो आनी आतां फुडली कारवाई एफडीए करतात. माल पणजे तुम्हारा दुकान पे गाडी विकलो तुवें केन्ना येयलो एट पणजे पळया बस स्टँडार तू सकाळी हांगा 5 घेवन गेलो ना तोच घालून धाडला. कोण नाव कितें नूर तुजो भाव तो तुजें नाव कितें मकबूल मकबूल तेणेच माल घेतलो
मला तेणे हलो सकाळी तेणेच घालून काढलं. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आणि मुझेफ शेख. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. मानसवाडो कुणय वाठारांत एका घरांतल्यान 4.5 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्तू चोरिल्ल्याच्या आरोपा खाला मार्दोळ पुलिसांनी मध्य प्रदेशांतल्या 30 वर्साच्या दादल्याक अटक केला. दुबावीत प्रदीप नावेत हो घरात भाडेकार म्हणून रावतालो. पळयात पुराय बातमी. मेळिल्ले माहिती प्रमाण माड्डोळ पुलिसांनी कुणय फोणेच्या प्रदीप नावेत नावाच्या भाडेकरूक आपल्या घरधनियाच्या घरांत घुसून चोरी केल्ल्यान अटक केला. हो गुन्यांव 9 जूनाक घडिल्लो. उपरांत दुबाविताक 10 जूनाक अटक केलो. घराची धनी सुचिता नायक ही आपल्या 2 भुरग्यां सयत घरांत रावता आनी तिणें दुबाविताक एक रूम भाड्यान दिल्लो अशी माहिती मेळ्ळ्या. सुचिता कुणय IDC हांगच्या आपल्या कामाच्या थळार गेल्ली. घरांत कोणूच नाशिल्ल्यान ही घडणूक घडल्या. दुबावितान गुन्यांव केल्लो खरो पूण निर्दोश आशिल्ल्याचे दाखोवपा खातीर भाड्याचो रूम सोडलो ना. पूण पुलीस चौकशे उपरांत ताका मालकाच्या घरांतल्यान 4.5 लाख रुपयांचे भांगर आनी 12,000 रुपयांची रोख रक्कम चोरिल्ल्या प्रकरणात अटक केली. पुलीस फुडलो तपास करतात. काल एक हांगा एक चोरी जाली. सो भाड्याचे रुमार रावतले आसा पळय तेंचेर तुमी आतां कितें एक्शन बी कितें घेतलें? हय, ऑलरेडी आमी आमच्या पुलीस स्टेशनार जे आहा माड्डोळा आहा थंय आमी कळयलेलें आसा की टेनंट व्हेरिफिकेशन ते करा म्हणून. आनी ऑलरेडी आमचे PI सर जे आहा तेंच्यांनी ऑलरेडी केल्लेले बी आसा चडशे. आनी जी चोरी जाल्या पळय ते तेंचेच घरा कडेन ते रावताले, तेंचेच रुमान रावताले. म्हणून म्हाका येदा खातीर दिसता की तेंकां ते खबर आशिल्लें की बाबा अमके कडेन आरमार आसा जावं तेजें कितें आसा म्हणून तेणी ती चोरी करून तो पावलो. त्या टायमार कोण नाशिल्लो? ते टायमार बंद आशिल्लें घर आनी घरान कोणूच नाशिल्लो. नाही रातची काय दिसाची गोश्ट ही, काल सकाळी सुमार. आनी म्हाका रोखडेच माड्डोळ पुलीस स्टेशनार कॉल येयले एक 2:30 सुमार. तेन्ना की अशें अशें जालां तेन्ना आमचे जे पुलीस स्टाफ आहा जावं आमचे PI सर योगेश सावंत सर आहा हेंच्यांनी रोखडीच एक्शन घेतली आनी ताका रोखडोच धरलो. खंयचो गोंयचो काय नॉन गोवन? नॉन गोवन आनी तिंगेरूच रावतालो, तेंचेच रुमाक रावतालो. सो हांव परत एकदां जे आमचे माड्डोळ पुलीस स्टेशन PI सर आहा तेंची टीम आहा तेंच्यांनी ताका रोखडोच धरलो. हेच्या बद्दल तेंचें अभिनंदन करता. साधारण कितलो एवज जाला असो म्हणटात तांच्या ती सांगता ते प्रमाणे 4 ते 4.5 लाख अशें म्हणटा. हय, ऑलरेडी तेजे कडेन थोडे जे गोल्ड कितें आसा ते मेळ्ळेलें आसा तेजे कडेन. आणि कॅश कितलो व्हेला? कॅश 10,000च्या वयर. आणि बाकीचो गोल्ड आसा? बाकीचो गोल्ड म्हणजे साधारण वर्थ 4.5 लाख. हय हय, अरावंड 4.5 लाख. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकर आणि मुझेफ शेख. मे महिन्यात बेमोसम पडिल्ल्या पावसाक लागून मडगांव सेगीत 2 दीस बिल्डिंगेचे स्लॅब कोसळ्या उपरांत संबंधीत खात्यान दखल घेत प्रस्न तडीक लावपाच्यो खटपटी केल्यो खऱ्यो. उपरांत कांयच ना. आनी कितले फावटी ह्या कड्डम जाल्ले इमारतीची फकत पळोवणी करपाचे. लोकांच्या जिवाकडेन आनी कितलो तेंप हो खेळ, मडगांवकारांक प्रस्न पडला. पळयात. आज आमी आसात ते मडगांव आसात आनीक सिने लताकडेन आसात. आनीक तुमकां आमी एक म्हयनो पयलीं दाखयल्लें की जे मडगांवची ज्यो ओल्ड बिल्डिंगी आसात ह्यो कश्यो तेंचे जिना आनीक तेंची जी शिडी आसा ही कशी पडपा लागल्या आनीक कशी धोका निर्माण जाला तें दाखयल्लें. पयलीं दाखयल्लें तुमकां आमी की मडगांवाक जे मार्केट आसा ह्या मार्केटाचे पडोन जे जिना आसा तो पडोन 2-3 गाडी ज्यो आसात ह्यो डॅमेज जाल्ल्यो. त्याच नंतर तुमकां सिने लता कडेन दाखयलें तेंचेय जे पार्ट आसा बिल्डिंगेचो हो कॉलेप्स जालो आनीक तो पडलो. त्याच नंतर त्याच बिल्डिंगेचो आतां दुसरो पार्ट आसा तो पडले कडेन आसा. आनी त्या टायमार आमी सांगलें की पावस आतां कॉमेस जाला, हो इल्लोसो पावस आसा, आतां खरो पावस आसा तो चालू जावपाचो आसा. त्या टायमार कितली बिल्डींग पडटा त्यो पळोवया म्हणून. आनी खरेंच जालें की आज तेणी पळोवयात आज तो पार्ट पडलो. म्हणजे आज ह्यो बिल्डींग ह्यो मडगांवची ज्यो सारक्यो बॅड कंडिशन आसात ह्यो बिल्डिंग्यो कितली सेक्युअर आसात आनी तेजे बरोबर ज्या मार्केटान लोक येता तो कितले सेक्युअर आसा हो हेजे वयल्यान कळटा. आनीक आतां पळोवया की पयर जे कलेक्टरान ऑर्डर काडून जे इन्स्पेक्शन केल्लें तेजो रिपोर्ट खंय पावला, कितें जाला अजुनूय कोणाक कांय खबर ना. कलेक्टरा कडेन मागता की बेगीच्या बेगीन हो जो हें आसा बिल्डींगच्यो बॅड कंडिशन आसा हेजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें म्हणून.
आज मडगांवचो आमदार जो आसा दिगंबर हो थंय पावलो, तेणें सांगले कडेन आसा की कलेक्टर जो आसा ह्या कलेक्टरान बेगीच्या बेगीन हेंचेर एक्शन घेवचें आनीक लोकांक रिलीफ दिवचो, कित्याक ह्यो ज्यो बिल्डिंगी आसात ह्यो खूब वर्सांच्यो आसात आनीक त्यो खऱ्यो बॅड कंडिशन आसा आनी कलेक्टर जो आसा ह्यो कलेक्टर योग्य तो निर्णय घेतलो अशें मडगांवचो आमदार जो दिगंबर कामत आसा हेणी सांगले कडेन आसा. आतां पळोवया कलेक्टर केन्ना म्हणल्यार एक्शन घेता काय आनी कॅज्युअलिटी जाता म्हण रावता जाल्यार पळोवचें पडटलें. टेक्निकल रिपोर्ट घेवन डिमॉलिश करपाचें. कलेक्टरान ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा. कलेक्टरान सांगलां आयडेंटिफाय करपाक आयल्या, जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां, थोडे ताणें आयडेंटिफाय केल्या. फक्त ते आतां PWD हँड ओवर PWDन एस्टिमेट काडपाक टेंडर करपाचें आनी उडोवपाचें. आतां हे फाल्यांच्यान ओपन उरपाचें काय बंद? ना, हे स्टेरकेज बी ते सील करतले. वयर वचपाक कोणाक दिवपाचेंच ना. आतां सकयलें हें पयलीं फाल्यां सगळें उडोवचें पडटलें, हें लिफ्ट करचें पडटलें. कलेक्टर फाल्यां म्हजे कोतान सगळें कोणाक घालून केन्ना हें पडपाक शकता केन्ना परतें. थंय त्या बिल्डिंगेचें केलां पळय बँक ऑफ बरोडा कडेन, तशें हेंय सगळें ओडून लिफ्ट करचें. रोड बी कितें क्लोज करपाक रोड ना, काम करता आसतना एक वेळा कितें बॅरिकेडींग करात. बॅरिकेड केल्यार जाता न्ही. बॅरिकेड केल्यार हें तुका ब्रेकर घेवन उडोवन जाल्यार थंयच पडटलें तें. अर्जंट बेजीस हे काम जातलें फाल्यां. चालू केलां ताणें ऑलरेडी. मागीर कलेक्टर काली पयलीं ते सीएमाची मिटींग जाली पळय, त्या मिटिंगेक कितें सांगलां जाता इतले बेगीन आमी प्रोसेस करता. PWD इन्स्ट्रक्शन दिलें की फाल्यां बॅरिकेड्स बी घालतले काय? तेका आतां येतले म्युन्सिपालिटीचे लोक येता. म्युन्सिपालिटीचो ज्युनियर इंजिनियर येता, लोक येता. आतां ते पयलीं इमिजिएटली सगळें साफ करता. फाल्यां सकाळीं मागीर बॅरिकेडींग. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार. 26 जूनाक आंतरराष्ट्रीय ड्रग्स गैरवेपार आणि बेकायदेशीर तस्करी आड दीस म्हण मनयतात. लोकां मदीं खासा करून शालेय आणि महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय करपा खातीर ह्या सप्तकांत गोंय राज्यांतल्या पुलीस स्टेशनांनी 22 जूनाक एंटी नार्कोटीक ड्रग्स विभागा वतीन विविध कार्यावळी घडोवन हाडटात. 26 June is celebrated as International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking all over the world. In order to create awareness amongst the people, school and college students, various programs are organized by Anti-Narcotic Cell Police Station, Goa and other police stations in the state of Goa during a fortnight of this event. On 22nd of June, Anti-Narcotic Police Station has organized a 10 kilometers run under the title Run Against Narcotic Drugs, which will start from Dr. Shamaprasad Mukherjee Stadium, Bambolim. About 1,000 participants are expected to participate in this event, including Goa Police, Naval, Army, Coast Guard, CRPF and general public. Then the participants will be provided with t-shirt, water and refreshment. The winners, both in male and female category, first, second and third, will be given cash rewards, commendation certificates and medals. The participants will be also awarded participation certificates. The participant athletes for 10 kilometers marathon can register themselves through the online registration link, which will be shared on the official Goa Police website and also on the official Twitter handle of Goa Police. A painting competition for the students of class 5th to 7th and 8th to 10th of these schools in Goa will be organized at Gazetted Officers Mess, Altino, and an online slogan competition for the general public. The first, second and third place winners of both this painting and slogan competition will be awarded with the commendation certificates and mementos with a small function that will be held on 26th of June at the police headquarters conference hall. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आनी भक्ती पै बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. म्हापशेच्या क्रांतीवीर चौकातले एके पोरणे जीर्ण जाल्ले इमारत म्हापशेच्या नगरपालिकेन मोडून उडयले. फाटल्या वर्सा ह्या इमारतीचे कपचे पडिल्ल्यान लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जाल्लो. ही बांदावळ असुरक्षीत आसली. म्हापशा आनी 9 कड्डम जाल्ल्यो इमारती आनी घरां आशिल्ल्याची म्हायती नगरा अध्यक्षान दिली. पळयात.
आमची जे क्रांतीवीर चौका कडेन जी बिल्डींग आसा ती वॉर्ड नंबर 10 पडटा, म्हणजे म्हाज्याच वॉर्डान पडटा. ती लास्ट इयर आमी एक इन्सिडंट पळयलो की ती एरिया कोलॅप्स जावन रस्त्यार पडलेली आनी त्या टायमार कोणाक इंजरीज अशें कांय जावंक नासलें, पूण आमी थंय मागीर बॅरिगेड्स बीन लावन ती सेफ करून दवरलेलो तो एरिया. आतां प्रोसिजर करून जो थ्रू कलेक्टरा कडल्यान सगळ्यांनी आमी स्क्वॉड करून आयज ते डिमॉलिशनाक येयल्ले आसा आनी तितून ते ओनर आसा तेजें नांव आसा राजेंद्र देसाय देशप्रभू आनी तितून बोरकर म्हणून एक ऑक्युपायरूय आसा चंदू बोरकर म्हणून. तांकां सुद्दां आमी लॅटर करून इन डिलिबरेट कंडिशन आसा म्हणून आमी तांकां लॅटर केल्लें. लॅटरा थ्रू मागीर आमी तांकां वेट केलें की तेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना म्हणून आमकां फायनली आमकां कलेक्टरांसून आमकां ही डिमॉलिशन ऑर्डर घेवन आमकां आतां फुडें हो प्रोसिजर करून आमी डिमॉलिशनाक काडलेली आसा आनी आयज तें डिमॉलिशन चालू आसा. अश्यो आमचे कडेन आनी 9 आयडेंटिफायड बिल्डिंग्स प्लस हावजीस अश्यो आसा ते आमी ऑलरेडी कलेक्टराक नोटीस आमी दिल्लेली आसा की अशें आमचे कडेन डिलिबरेट कंडिशन आसा म्हणून. तेजेरूय कलेक्टर तेजेर डिसिजन घेतलो आनी त्याच तरेन ही डिमॉलिशन जाता तशें तेय बी आमी डिमॉलिश करून घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. बुधवारा भारतीय हवामान खात्यान गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केल्ल्यान पुराय वाठारांत हलको ते मध्यम पावसाची शक्यताय उक्तायला. राज्यांतल्या कांय वाठारांनी गडगड आनी वीज पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें घोळटले. दिसभर आडव्या पावसाची शक्यताय आसा. चड तापमान सुमार 32 डिग्री सेल्सियस आनी उणेंत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. वादळा वेळार घरा भितर रावप, हवामानाक लागून जावपी संभाव्य उदक भरप आनी येरादारीच्या आडमेळी विशीं सादूर रावप अशी खबरदारी लोकांनी घेवची. हो अलर्ट चालूच आशिल्ल्या हवामानाच्या पद्दतीचो एक भाग आसा. ह्या वाठारांत मॉन्सून खर जायत आशिल्ल्यान येता त्या दिसांनी पावसान वाड जावपाची आनी चड खर वादळां येवपाची शक्यताय आसा. बुधवारा खातीर येल्लो अलर्ट, हलक्या ते मध्यम पावसाची शक्यताय, वीज, खर वारे आनी गडगड्याची शक्यताय, अधून मधून पावस पडपाची शक्यताय. बुधवारचे तापमान 32 ते 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.